Vasco MLA Krishna Salkar inspected roadworks near Sant Andrew's Church and Mestwada ahead of Sapta festival. He assured smooth roads and parking for devotees. MMC chairperson Girish Borkar said delays were due to monsoon and sewage works, but repairs will begin post-monsoon. हो प्रोजेक्ट आम्ही पहिलो घेतिल्लो म्हणजे वायडनिंग ऑफ रोड आणि वायडनिंग ऑफ रोड घेता आसतना आमचे प्लॅनिंग आशिल्लें की ते 30 जुना पयलीं काबार जातले पूण जेन्ना आमी एक्सप्लोरियल 15 दीस पयलोच पावस आयलो आनी ताच्या खातीर मातशें आमचें प्लॅनिंग काहीतरी फेल जालें म्हणून आतां तो रस्तो सगळो रेडी आसा इलेक्ट्रीक केबल्स बी आमी सगळ्यो काडिल्ल्यो आसा आनी आतां रस्तो बरो जाला आतां हांवें ताका डायरेक्शन दिल्या की आतां आमचो सप्ता येता सो सप्ता पयलीं हे सगळे रस्ते बिस्ते खड्डे पडल्या ह्या स्क्वेराच्यो आनी हाच्या भायरूय बी हाजो एई आसा पूण आमचो PWDचो सो तांकांय आपूण सप्ता पयलीं खंय खंय खड्डे पडल्या तितलेय पॅचअप करा खंय खंय रिइन्स्टेटमेंट ऑफ रोड्स जावपाचे आसा तेय बी रिइन्स्टेट करा आनी सप्ता पयलीं लोकांक असुविधा जावची न्ही अशें आमी पळयतात आनी त्या खातीर आजे जॉयंट इन्स्पेक्शन घेतिल्लें सिवरेजचें लायन काम चालू आसा आनी तेच्या कारणामुळे ते कितें जालां पॉट होल्स मातशे वाडल्या पूण गेल्या 4 दीस पयलीं पावस नासलो तेन्ना आमी थोडेशे पॉट होल्स सिमेंट कॉन्क्रीट घालून ते पुरयले पूण हांगा कितें जाता प्रॉब्लम हांगा लेवल धाकटो जावन उदक हांगा उरता तेच्या खातीर खंय तरी उदीक उरपाक जायना भुरगीं इस्कॉलांची जेन्ना इस्कॉलाक वयता तेन्ना तांकां त्रास जाता चलता तांकां उदीक भरलेलें आसता म्हणून ते खंय तरी उदीक उरपाचें म्हणून आमी त्याचेर आज इन्स्पेक्शन केलें आनी खंय तरी एक वाटचाल काडल्या खंय तरी एक मातशें चर मारून उदीक खंय तरी सोडपाचें म्हणून आनी आतां सप्तकूय लागीं पावलेले आहा जाता इतले आमी रस्ते खंय खंय बुराक पडले कित्याक येणाऱ्या 3 म्हयन्या मागीर बरे हॉट मिक्सिंग रस्ते जावपाचेच आसा पूण खंय तरी आतां काम चालू आसून लोकांक त्रास जाता इतले लोकांनी मातशें हें करून घेवचें बाबा कित्याक सिवरेज लायनी 50 वर्सांनी येता वार्डान आमच्या आनी तेच्या खातीर खंय तरी मातशें तोडफोड जातलेच म्हूण तुमी मातशें हें करा खंय तरी आमी खंय चुकता आमी खंय पावना जाल्यार तुमी मातशें आमकां फोन मारल्यार पुरो आमी तो खंय तरी प्रॉब्लम आहा तो आमी सॉर्ट आउट करूया.